नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. RPL-STT उपक्रमांतल्यान गोंय हावजिंग आनी प्रादेशीक उदरगत महामंडळ GHRDC, मेधावी कौशल्य विद्यापीठ आनी VVG कौशल्य अकादमी हांचे मदीं गोंय सरकारान मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या अध्यक्षताये खाला कबलात केल्या. GHRDC कर्मचाऱ्यांक आपले अपूर्ण शिक्षण पुराय करपाक, कुशळटाय प्रमाणपत्रां मेळोवपाक आनी उच्च अभ्यास, स्पर्धात्मक परीक्षा आनी करियर वाडोवपा कडेन प्रगती करपाक सक्षम करपाच्या नदरेंतल्यान सरकारान हो उपक्रम चालीक लायल्या. गोंय सरकार शिक्षण आनी कुशळटाय विकासा वरवीं आपल्या कामगारांक सशक्त करपाक, शिकपाची आनी फुडें वचपाची नवी संद सुनिश्चित करपाक कटिबद्ध आसा, अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. कर्मचारी भरती आयोगान तांत्रीक सहाय्यक पदां खातीर घेतिल्ल्या CBTचो निमणो निकाल जाहीर केला. सिव्हील, मेकॅनिकल, इलेक्ट्रिकल, कंप्युटर इलेक्ट्रॉनिक्स फांट्यांतले तांत्रीक सहाय्यकांची पदां भरपा खातीर आयोगान 13 आनी 14 सप्टेंबराक परीक्षा घेतिल्ली. परीक्षेचो सविस्तर निकाल आयोगाच्या वेबसायटीचेर उपलब्ध आसा. कर्मचारी भरती आयोगान तांत्रीक सहाय्यक सिव्हील खातीर 57 पदां, तांत्रीक सहाय्यक मेकॅनिकल इलेक्ट्रिकल खातीर 4 पदां, तांत्रीक सहाय्यक कंप्युटर इलेक्ट्रॉनिक्स आनी तांत्रीक अधिकारी मेळून 6 पदां भरपा खातीर आयोगान 2 मे 2025 जायरात दिल्ली. तांत्रीक सहाय्यक सिव्हील परीक्षे खातीर 423, मेकॅनिकल इलेक्ट्रिकलच्या परीक्षे खातीर 50, जाल्यार तांत्रीक सहाय्यक कंप्युटर इलेक्ट्रॉनिक तांत्रीक अधिकारी पदा खातीर 52 उमेदवारांनी परीक्षा दिल्ली. EDC लिमिटेड अहमदाबाद हांगाच्या उद्देजकता विकास संस्था हांच्या जोड पालवान 8 ते 10 ऑक्टोबर मेरेन पणजेच्या ADC हाऊस नालंदा सभाघरांत उद्देजकता विकास कार्यावळ आयोजीत केल्या. 3 दिसांच्या ह्या उपक्रमाचो हेत वांटेकार जावप्यांक अर्थवेवस्थापन, डिजिटल मार्केटिंग आनी सरकारी येवजण्यो हांच्या विशीं जागृत करून तांकां उद्देजकीय कुशळटाय दिवप हें आसा. ह्या कार्यावळींत राज्यांत उद्देजकता विकास आनी नव्या उपक्रमांक चालना दिवपा खातीर तज्ञ लोकांची भाशणां, वेवसाय नियोजन सत्रां, उर्बा दिवपी व्याख्यानां आनी नेटवर्किंग संद हांचो आस्पाव आसतलो. अदीक म्हायती खातीर आनी नांव नोंदणी खातीर ADIGoa.org ह्या संकेतथळाक भेट दिवची अशें कळीत केलां. हवामान. ईशान्य अरबी दर्यांत तयार जाल्ल्या शक्ती ह्या चक्रीवादळाची तीव्रता वाडत आसा. फुडल्या कांय दिसांत ते चड शक्तिशाली जावपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. 7 ऑक्टोबर मेरेन उत्तर कोंकण दर्यादेग वाठारांत नेटाच्या वाऱ्या सयत उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायला. नुस्तें मारप्यांनी 7 ऑक्टोबर मेरेन दर्यांत वच्चें न्हय अशें कळीत केलां. इतले मजगतीं गोंयांत आयज हलको ते मध्यम स्वरुपाचो पावस पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. पणजे चडांत चड तापमान 31.5 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 25 डिग्री सेल्सियस, जाल्यार मुरगांवां चडांत चड तापमान 31 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 25 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. क्रिकेट प्रशिक्षक जावपाक इच्छूक आशिल्ल्यां खातीर गोवा क्रिकेट असोसिएशन म्हळ्यार GCAन 10 ते 12 ऑक्टोबर मजगतीं कार्यशाळा आयोजीत केला, अशी माहिती GCA अध्यक्ष महेश देसाय हांणी दिल्या. अदीक म्हायती खातीर आनी नांव नोंदणी खातीर GCA ईमेलाचेर वा प्रशिक्षण संचालक प्रकाश मयेकर हांकां संपर्क करचो अशें कळीत केलां. कोलंबोंतल्या प्रेमदासा स्टेडियमांत जाल्ल्या बायलांच्या एकदिसाच्या संवसारीक कप क्रिकेट वस्तादपण सर्तींतल्या खेळांत भारतान पाकिस्तान पंगडाचेर 88 धांवड्यांनी जैत मेळयलें. पयली फलंदाजी करतना भारतान 50 षटकांत 247 धांवड्यो केल्ल्यो. हर्लीन देओलान सगळ्यांत चड 46 धांवड्यो केल्यो. रिचा घोष हिणें 35 जाल्यार जेमिमा रॉड्रिग्स हिणें 32 धांवड्यांचें योगदान दिलें. उपरांत पाकिस्तानचो डाव 159 धांवड्यांत सोंपलो. भारताच्या क्रांती गौर आनी दिप्ती शर्मान दरेकी 3 तर स्नेह राणान 2 गडे बाद केले. पाकिस्तानच्या सिद्रा अमीनान सगळ्यांत चड 81 धांवड्यो केल्यो. भारताचो फुडलो खेळ 9 ऑक्टोबराक विशाखापट्टणमांत दक्षिण आफ्रिका पंगडा आड जातलो. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 7:20 आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.